Ôi ra để mất đâu có đâu mà được. để Hả? नमस्कार, हांव डेप्युटी सरपंच रेया नायक केरी विलेज पंचायत. आयज आमी सेंट एंथनी वाडो केरी वाठारांत जमला. आमच्या मदीं आसा GTDCचे प्रेसिडेंट सर केदार नायक, तशेंच आमचे मतदारसंघाचे MLA, तशेंच ZP मेंबर आमचे अमित अस्नोडकर, तशेंच आमच्या देवळाचे अध्यक्ष दीपक नायक, आमचे बाकीचे सगळे मेंबर्स बाबाजी गडेकर, शुभमराव देसाय, दारिमी फ्रँको आणि बाकीचे सगळेच आमचे सगळे बाकीचे मेंबर, आमचे सांगोळडाची मेंबर आसा हांगासर नीता मॅम आणि सगळे जमिल्ले ग्रामस्थ. आयज हांगा आमचे येवपाचें कारण म्हणजे आयज जी सराच्या कामान आमी आमची शेड घातल्या आणि टायलिंगचें काम केलां, तशेंच फॅब्रिकेशनचें काम केलां, तेजें आयज आमी इनॉग्रेशन करतात. चडांत चड सराक देव बरें करूं म्हणटात की आमच्या सरान एक आश्वासन दिल्लेलें की आयज आमचो वर्धापन दीस आसा की ह्या वर्धापन दिसाच्या पयलीं हें काम तें करून घेतलें म्हणून, आनी सरान आयज आमचें तें काम पुराय केलां. तशेंच फुडलीं जीं कामां आसा तीच मागता सरा कडेन की तेंच्यांनी बेगीनचे बेगीन जी आमकां खात्रीच आसा की करतले म्हणून पुराय करून घेवची. देव बरें. नमस्कार. आयज तशेंच आमचे सागांव मतदारसंघाचे श्री केदारबाई, तशेंच GTDC चेअरमॅन आमचे ZP अमित अस्नोडकर, डेप्युटी सरपंच आणि आमचे सगळे गांवकारी भावीक हांव सगळ्यांचे आज आमचो देवीचो म्हणजे 23वा वर्धापन दीस साजरो करता. हांव सगळ्यांचें स्वागत करता. आयज बरी खुशीची बाब आहा. जाली कितलीक वर्सां हांव देवळान ह्या पयलीं सेक्रेटरी आसलो, आतां अध्यक्ष म्हूण आसा आनी खूब देव हाडल्या कारणान आमकां खूब कामां आसतात आनी सदी आमच्या बाईचो आमकां हात मोठो करूंक लागता. तशें एक म्हाजें स्वप्न आसलें हांगार एक आमकां एक हॉल जावचें म्हणून, कित्याक हॉल जाल्या कारणान थोडी आमकां एक देवळाक कशें उत्पन्न जातलें. भाई कडेन आमी प्रश्न मांडलो, तशेंच आमचे सरपंच म्हण बाबाजी म्हण उल्हास हेंच्यांनी बरें फुडें व्हरोन हेंच्यांनी तें फूल म्हणजे चालीक लायलें आनी हालींच्या हालीं म्हणजे 1-2 म्हयने जातले हे वाडदिसा पयलीं आमी करून दितलो अशें आमकां सरान म्हटलेलें आनी तेणी आपलो शब्द पाळ्ळो. आनी आयज खरें सांगपाक एज अध्यक्षान आतां म्हाका इतकें सूख भोगता, कित्याक हें काम करून दिवप आनी आमचें देवीचें काम करप आनी साहेबान आमकां हात लावप हें आज म्हाका उमेद दीस तितून आमचो वाडदीस. हांव खरेंच तांकां मना पासून देवस्थान तर्फे गांवा धन्यवाद म्हणटा. तशेंच आमचे प्रत्येक क्षणा क्षणा आमचे कसले जे प्रोग्राम आसता तेन्ना केन्नाच तेंचे फाट करूंक ना. हालींच्या हालींच पळय आमकां एक आमचें देवूळ जुनें हांगार आमची पयलीं लॉस्पीकर अशी सिस्टम आसताली, पण आमी आमच्या प्रमाणान जेन्ना कमिटी हातीन घेतली थोडे कितें हाडले पूण पयशे नासताले. पूण ह्या फावटी फर्स्ट टायम आमकां सरान आमकां ऑलमोस्ट 8 ते 9 लाखाची आमकां एडवान्स सावंड सिस्टम दिल्ली आसा. तरी म्हणून हांव तेंचे परत आनी एकदां आभार मानता आनी तेंचो सयत आमकां हातभार आसतलो आनी तांकां फुडची वाटचाल आहा ती बरे भाशेन आसची आनी सदीत आमच्या गांवांची तेंचो असो साथ आसचो आनी तांकां भविश्यांत बरीच एक व्हडल्या पदार वयचे मिनिस्टर जावचे अशी मागणी करता. धन्यवाद. नमस्कार. सगळ्यांक तुमचे वर्धापन दिनाच्या हार्दिक शुभेच्छा व्यक्त करतो. तसेच इनोव्हेशन निमित्तान आमचे साळगांव मतदाराचे आमदार श्री केदार नायक, तसेच GTDC चेअरमॅन केदार नायक सर, तसेच आमचे देवळाचे अध्यक्ष दीपक नायक, ZP अमित अस्नोडकर, तसेच डेप्युटी सरपंच श्रेया नायक आणि आमचे सगळे पंच मेंबर आणि तसेच आमचे देवीचे भक्तगण इतलें सांगूंक इच्छिता, कित्याक जेन्ना आमी सरा कडेन प्रपोजल मांडलो तेन्ना आमकां ते ना म्हणून एका शब्दान तेणी आमकां ते हार्डली सर 2 म्हयने सुद्दां जावचे आनी इतलें फास्ट आमी काम करून घेतलेलें आहा. तशेंच हेर भायर म्हाका दिसता आमी व्हडले हॉट मिक्सिंग तशेंच डोर टू पेवर सुद्दां घेतलेले आहा. हे कांय दुसरे सांगपाचें म्हणल्यार आनीक
प्रत्येक आमचं डोर टू डोर घेतलं. दुसरी गोष्ट सांगायला म्हणलं आणि हे बाय जुडिशियल सुद्धा सरावंडींग घातले हेच इतले चड देव बरें करता. नमस्कार. देवीक नमन करता. आयज हांगासर एक बरी गजाल घडला की डिफरंट उद्घाटनां जाल्लीं आसा. हे सगळेशे आमच्या आमदारा बद्दल केदार भाई हे अशे मनीस आसा जे जनतेचे हे सगळ्यांकूच खबर आसा. आनी भाई फक्त हातभारूच लायना, मनांच्यान लोकांची कामां करता ही सगळ्यांक खबर आसा. आतांच कितलींशीं साळगांवान उद्घाटनां जाल्लीं आसा, हॉट मिक्सिंग चालू आसा. आनी भाई म्हणजे हॉट मिक्सिंग डेवलपमेंटूच न्हू, जे बारीक बारीक कामां लोकांची ती मनांतल्यान करता, तांची काळजी घेता, तांची कळ आसता पळय ती भाईक सदांच खबर आसता. सो हांव इतलेंच मागता लोकां कडेन, जशे भाई आमकां आदार दिता पळय तशे साळगांवचे लोक भाई बरोबर ठामपणे रावतले, निश्ठेन रावतले आनी येता ते फुडें भाई बरोबर सदांच रावून तांकां आतां इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा, थोड्या म्हयन्यांनी इलेक्शन आसतलें, भाई बरोबर रावून तांकां परत एकदां भरघोस मतांनी निवडून हाडटले. आनी जशें आमचे एका भाईन म्हटलें येता त्या फुडल्या टर्मान भाई डेफिनेटली आमचे एक मिनिस्टर पदार आसतले. इतलेंच म्हणटा. सगळ्यांक नमस्कार. भुमिका हार्दिक नमन करून आयच्या भुमिका मातेचो वर्धापन दिसाच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आमच्या मदीं आमचे देवळाचे अध्यक्ष दीपक भाई आसा, डेप्युटी सरपंच श्रिया, पंचायत मेंबर आनी एक्स सरपंच बाबाजी गडेकर, एक्स सरपंच तसोच आमचो शुभम राव देसाय, म्हजो मित्र आनी जिल्हा पंचायत मेंबर सुतूर ह्या वाठारांतलो अमित अस्नोडकर, तशेंच सगळे हांगा जमा जाल्ले मान्यवर सगळ्यांक नमस्कार करता. आनी खुशी भोगता की आतां अध्यक्षान सांगलां की तेंच्यांनी एक मागणी आशिल्ली की हांगा एक शेड जावची आनी शेडी प्रमाणे हांगा एक धाकटोसो सभागृह जावचो म्हणून. सो टायम मातसो कमी आशिल्लो पूण तरी पूण आमी कंप्लीट करूंक ट्राय केला. काल राती करून तेंच्यांनी काम केलां. तेंचोय सगळे हितून सहभाग आसा देवळाच्या कमिटीचो, आमच्या स्थायीक लोकांचो. फायनली आमकां आयज हांगा एक बरो धाकटुलो सभागृह पळोवपाक मेळटा. काम इनकम्प्लीट उरला अजून भरपूर काम उरलां, रेलिंग उरल्या, तेजे फुडें आनी व्हडलें काम इल्युमिनेशन ऑफ टेंपल उरलां. ही सगळीं कामां जाता म्हणल्यार ह्या आतां जवळ जवळ 18-20 लाखाचें आनी ताच्या भायर आनीक 80 लाखाचें काम ब्युटिफिकेशन इल्युमिनेशन ऑफ टेंपल हें उरलां. तें सगळें काम जर धरीत जाल्यार जवळ जवळ 1 crore क्रॉस जातलें. हेच्या पयलीं तेंचो एक डिमांड आशिल्लो की बरी म्युजीक सिस्टम दिवची, ती हांवें हांगा प्रोवायड केलेली आसा. ह्या देवळान हांगा जात्रेक धोंड सगळे रावतात. सो ताका लागून म्हाका आनीक खुशी भोगता की त्या जात्रे पयलीं हें आमचो सभागृह रेडी जालो आनी धोंडाक हांगा रावपाक मेळटलें. अशेंच फुडलीं जीं कामां आसा तेंच्यांनी जी रिक्वेस्ट केल्या ही हांव तांकां आश्वासन दिता आतांच की ती सुद्दां ब्युटिफिकेशन सरावंडींग एरिया ही सगळीं कामां आमी कंप्लीट करतले म्हणून. आनी आनी एकदां देवीचो आशिर्वाद मागता आनी सगळ्या लोकांचो आशिर्वाद मागता. आनी तांचो साथ सगळ्याकून इम्पॉर्टंट तो म्हाका सांगला, अमित भाईन सांगला तशें 27 इलेक्शनाक हांव तांकां रिक्वेस्ट करता की त्यांनी म्हाका आशिर्वाद आनी एकदां दिवचो म्हणून. आनी सगळीं जी उरलेली कामां आसा ही हांव म्हजे पंचायत मेंबर एकठांय जावन फुडली सगळी वाटचालीक लायतले आनी कंप्लीट करता. सगळ्यांक देव बरें करूं. आम्ही